बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमचे फिरगोजे नवो पाद्रीगार फावो जाला. आमच्या गोंयच्या बिस्कान पाद्री लुजारियो ओलिवेरा हाका आमचो नवो पाद्रीगार नोमियरला आनी पाठयला. आयज आमी हे इगोर्जेन एकठांय जाल्या नव्या पाद्रीगाराक हे फिरगोजेची जुट्टी दितले रितीन वांटो घेवन. फिरगोजेचो विगार आपल्याक दिल्ले फिरगोजेचो सारको गवंडी. बिस्पान दिल्ले हुकुमेन तो आपल्या हिंदाची गवळीक सेवा करता आनी क्रिस्ती पोरजेन भावार्थान वाडून एकचाराचो गूट जियोवंक आनी पवित्र सोबेच्या कार्यांत वांटो घेवंक तो तोकोस घेवन वावुरता. हें आमी सगल्यांनी बरें करून समजून घेवंक गरज आसा. तेन्नाच आमी ताचो वावर समजतले आनी ताच्या सव वावराडी कशीं वावुरतले. आयज आमचें मोदें आमचो एपिस्कोपल वायकर पाद्री लिओनार्दो डिसूजा तो बिस्पाचो प्रतिनिधी हे फिरगोजेची जबाबदारी वो जुट्टी नव्या पाद्रविगाराच्या हातांत घालून तर पाद्रविगार आनी आमी सगळीं आमचे फिरगोजेची वाड जावचे खातीर बरोबर वावरून ते केरीत रितीन देवाचें बोळ मागुया. नव्या पाद्रीगाराक आपली जुटी फिरगोजेन दिवन आनी लोकांक पळोवन आमच्या बिस्पान एक फ्रेश पत्र काडला. हे पत्रकाची खबर तुमकां वाचता. Government technical or provision. Philip Neri Perron, by the mercy of God and the favor of the Apostolic See, Archbishop of Goa and Daman, Patriarch of the East Indies and Primate of the East. To all those who seek these letters, peace and blessings in Jesus Christ our Lord. We make known hereby that considering the capabilities and other qualities of Reverend Rosario Oliveira from Tilamola, and trusting that he will carry out with all diligence and zeal the duties we assign to him, as befits the service of our Lord and of his church, we are pleased to appoint him parish priest of the Cathedral Parish of Saint Catherine of Alexandria, Old Goa, belonging to the Old Goa Deanery, with all the faculties, rights and duties proper to his office for a period of 7 years or till we order otherwise. We determine that all the parishioners of the said parish obey him in whatever pertains to his office, to discharge faithfully and to the best of his abilities the obligations proper to his ministry. He shall make the profession of faith and take the oath of office in the presence of the Episcopal Vicar for the Central Zone, after presenting the portarier, appointing him to the post of parish priest. Given in Goa, in the Archbishop's house, Panjin, under our hand and sealed on the 25th day of the month of April of the year of our Lord 2021. Signed, Philip Neri Perron, Archbishop. So with this, Father Rosario has come to take charge of this parish, and now, as we have been informed by our brother, we prepare spiritually that this rite may be beneficial to him and to all of us, and more to the entire parish of Old Goa. For a few moments, we pray in silence for this special day and special service. सुर्गींच्या बापा, तूंच आमचें जिवीत चलयताय आनी आमची स्फूर्ती, आमच्यो पोरण्यो, आमचे आवंडे आनी आमची चिंतनां तूंच आमच्या मनांनी घालून पवित्र सभेचो भाव फुडें व्हरूंक सोदताय. ही फिरगोजेन भाव चलोवंक नवो मनीस पाद्री रोसारियो ओलिवेरा
दिसपा वरवीं तुवें पाठयलाय ताचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. पवित्र आत्म्यान ताका भोर आनी हे पिरगोजींतल्या सगळ्या बाबार्थ्यांक ताचे बरोबर वावरून आत्म्याच्या उदारपणान भोर. अशें सांगाती सहभागिनी कशें वावरून ही पिरगोज क्रिस्ती जिवितान अदीक खोल जावची, बाबार्थान थीर जावची आनी प्रिती मोगाच्या कोडण्यांनी कोर जोडची. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं जो जियेता आनी रात चलयता सासणांच्या सासणान. आतां बसून सुटिल्लें देवाचें उतर आयकूया. Złamacza portomanatnie wacu. Nosso zatos, Jezun Shimon Pedruk Mede. Simão Zoancha Puta, Ancheporos Mozodik Mokurtai. Tane Nakapade, Oi Seba. Antozodik Mokurtaman Tuzan. Jezun Nakapade, Mujimenda. दुसरे पावटी ताणें ताका विचारलें, शिमाव जोवामाच्या पुता, तूं म्हजो मूग करताय? ताणें ताका जबाब दिलो, ओय सायबा, हांव तुजो मूग करता म्हूण तूं जाणय. जेजून ताका म्हणे, म्हजी मेंढरां राख. ताणें ताका तिसरे पावटी विचारलें, शिमाव जोवामाच्या पुता, तूं म्हजो मूग करताय? तूं म्हजो मूग करताय? अशें आपणाक तिसरे पावटी विचारलें देखून पेद्रूक कोंत जालें. आनी ताणें प्रतिपार केलो, सायबा, तूं सगळें जाण, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाण. जेजून ताका म्हळें, म्हज्यो शेळयो राख. हांव तुका सोप सांगता, तूं ल्हान आसलोय तेन्ना तुज्या पेंगटाक बांदतालोय आनी तुका जाय थंय तूं घेतालो. पूण तूं मादार जातोच तुजे हात विस्तारतलोय आनी दुसरो कोण तुज्या पेंगटाक बांदतलो आनी तुका नाका थंय व्हरतलो. कसल्या मरणा वरवीं तो देवाक महिमा दितलो आसलो तें दाखोवन जेजून तशें म्हळें. ते उपरांत म्हळें, म्हजे फाटल्यान. देवाचें उतर. ह्या चुकिल्ल्या वाचकांतल्यान एक बाजू जी आमकां आयच्या दिसा खेरीत आमची मनां उजवाडायता आनी बाबार्थ खोलायता ती म्हळ्यार मोग आनी झुटी बरोबर घेता. जेजून पेद्रूक सांगलें, तूं म्हजो मोग करताय? म्हजी मेंढरां राख. मेंढरां राखून मेंढरांचो मोग करूंक गरजेचें. मेंढरांचो मोग करून जाणें झुटी दिल्ली ताका ताचो मोग करूंक गरजेचें. म्हणटच झुटी बरे भाशेन जातली मोगाचेर आटाकलोली आसा. मोग जाचो जाणें आमकां ही झुटी दिल्या आनी मोग येतांचो जांची सेवा आमी करतली तेन्नाच झुटी अर्दा बरीच जाता, सुकोळ जाता. आनी झुटी करतल्यार आनी झुटी घेतल्यार दादूच कांय यात्नीकपणाचें आपोवणें उरलें. क्रिस्तांव मनशाचें घोडाब्याचें आपोवणें उरलें. घोडाब्याची जबाबदारी मोगाचेर धरल्या, भुरग्यांची सेवा मोगाचेर धरल्या. क्रिस्तांवाची जबाबदारी मोगाचेर जेजूच्या आनी शेजाऱ्याच्या दुसऱ्यांक पावून सेवा करूंक मोगाचेर. यात्नीकी आपोवणें मोगाचेर. यात्नीकी सेवा लोकांची मोगाची. आयज जेजू आमकां सगळ्यांक विचारता परतून, तुवेंच आमच्या यात्निकाक आपली झुटी घेता, पूण आमकां हांगासर एकटोल्या रितीन वांटो घेवन ताचे बरोबर वावरपी फुडाराक तुवें सांगासानी तुमी म्हजो मोग करतात, म्हजी मेंढरां राखात, सहभागिनी जाय. हाचे रितीक 3 भाग आसा दाखयले जे आटाकल्या जेजूच्या क्रिकेट कार्याचेर. जेजूचें कार्य प्रभादी म्हणजे देवा
पुता फाटल्यान वेंचपाची जबाबदारी. होच हुस्को आनी जबाबदारी दोर फिरगोजेन ताच्या नांवान ताणें नोंदयल्लो पाद्रीकार फुडें व्हरता. ही मोठी जबाबदारी देखून आतां पयले सुवातेर हे फिरगोजेक विस्पान नोंदयल्लो पाद्रीकार पाद्र रोजारियो ऑलिवेरा पवित्र पुस्तकाचेर आपले हात दवरून विस्पाच्या प्रतिनिधी मुखार पवित्र सभेच्या भावार्थाची उचारणी करता आनी विस्वाशीपणाचो जुरामे सभेमाजार दिता. भावार्थाच्या उमाड्यांनी बरोवन कितें वाचता तें आयकुया आनी ताचे आनी आमचे खातीर गुप्ती पूण खतखत्यान मागुया. हांव पाद्र रोजारियो ऑलिवेरा भावार्थाचे उचारणेन आटोपलेलें आसा तितलेंय तीर भावार्थान सोत मानता आनी उचारता. म्हणजे एकाच देवाक सोत मानता. सोर्ग पुर्वेदार बाप स्वर्गार आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सोर्ग वस्तूंचो रचना आनी एका सोमयार जेजू क्रिस्ताक सोत मानता. देवाचो एकलोच पूत सोर्ग काळा आदी बापातावन जल्मलो. देवातावन देव, उजवाडातावन उजवाड, खऱ्या देवातावन उजवलो खरो देव. तो देवातावन जल्मला ताका रुचूंक ना. बापाच्याच सैमाचो ताचे वरवीं सोर्ग वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासत आनी आमचे सोडवणे पासत स्वर्गावतावन तो देंवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मोरेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पोंच पिलाता काल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कोश्ट मरण सुसलें आनी ताका लिपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. स्वर्गार चडलो आनी बापाच्या वसव्याक बसलो. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता. इस्वोर आनी जीव दिता तो बापा आनी पुता तावन निपसरला. बापा आनी पुता बरोबर ताकाय संस्कार आनी नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कातोलीक आनी दोन दुतां वरवीं स्थापलेले सभेक सत मानता. पातकांचे भोगसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सासणाच्या जिविताक विस्वासून रावता. आमेन. देवाच्या उतरांत आसा तितलेंय हांव तीर भावार्थान सोट मानता. जावं तें बरयलोलें जावं तें परंपरेंतल्यान आयलोलें. तशेंच दोबाचे परगोटणेन वो सामान्य आनी विश्व माजिस्ट्रियमाचे वरवीं पवित्र सभेक देव उक्तावणींतल्यान कळीत केल्ल्या परी सोत मानून सुचयलां तेंय बी हांव तीर भावार्थान सोत मानता. तीच पवित्र सभा भावार्थाक आनी नैतीक तत्वांक लागू जाता आनी आपले निश्चित निवाड्यांतल्यान शिकयता ती दर एक वस्त हांव तीरपणान मानून घेता आनी बाळगिता. त्या भायर काशाच्या आनी गिन्यानाच्या धर्मीक खालतेपणान पाप सायबान वो सोर्ग बिस्पांचे सभेक निश्चित निवाडो दिवंक तांच्या मनांत नासले जाल्यार पर्यंत आपलो असोल माजिस्ट्री दिवंक चालीक लायतना शिकय तितल्यांकूय हांव विस्वासान रावतां. सोत मानता उचारून पवित्र सभेची सगळी शिकोवण आनी विस्पाची शिकोवण, बाप साहेबाची शिकोवण, तशेंच जमातीचीच कावन्सिल्स भरतात तांची शिकोवण आपूण विस्वाशीपणान फाटलाव करतलो आनी शिकयतलो म्हणून नव्या पाद्रीकारान भास दिल्या. हें काम करतना ह्या दोन प्रांतांत विस्पाक विस्वाशी रावतलो म्हणून आतांचो सोपूत दिता. हांव पाद्र रोजारियो ऑलिवेरा हे फिरगोजेची जुट्टी स्विकारतां. म्हज्या उतरान आनी वागणुकेन कातोलीक पवित्र सभे कडेन सदांच एकचार सांबाळटलो म्हूण भास दिता. विस्प तशेंच
स्थानीक पवित्र सभेन फॉर्मायिल्ल्या नेमा प्रमाणे सेवा करूंक म्हाका आपयला म्हणटूच तेच पवित्र सभेक म्हाका बांदून हाडटा ते कार्य हांव व्हडे मेहनतीन आनी विस्वासीपणान पाळटलों. पवित्र सभेच्या नांवान म्हज्या हातान घातलेली जुट्टेक पाळटलों. बाबडटाचो थेवो पूर्णपणी सांबाळटलो आनी विस्वासीपणान विस्तारतलो आनी ताची समजणी दितलो. म्हणटूच बाबडटाचेर आड वेता तितलेंय शिकोवन हांव वाटायतलों. आख्खे पवित्र सभेची सामान्य शिस्त हांव पाळटलों आनी तिचो विस्तार करतलों. तशेंच पवित्र सभेचे सगळे कायदे अदीक करून कोड ऑफ कॅनल लॉ हातूंत आस्पावल्यात ते हांव पाळटलों. बाबडटाचे नीज शास्त्री आनी शिकोवपी कशे पवित्र गवळी परगडटात वो पवित्र सभेचे मार्गदर्शन कशें स्थापतात तितलेंय क्रिस्ती खालतेपणान हांव बाळगितलों आनी पवित्र सभेच्या नांवान आनी हुकुमान तेच पवित्र सभेक फुडें वचूंक जाय ते अपोस्लिक वाव सुपूर्णाय पावचे खातीर हांव दोन प्रांताच्या विस्पाक विस्वासीपणान आदार दितलो. अशें देवा आनी म्हज्या हातान हात लायता ते पवित्र पुस्तकाचे धीर बोड म्हाका मेळूं. वर्षाच्या जुनाच्या म्हयन्याच्या 30व्या दिसा ही पयली खुणा आमचो भाव पिरगोजेची जुटी आपल्या हातान घेतना दुसरी खुणा ताच्या हातान आपलो भाव फुडें व्हरूंक पाद्रीकार आतां ताबेरनाकलाची चाबी दिता. हो पयलो भाग जेजूचें प्रवादीक कार्य पळयता. आतां दुसरे सुवातेर विस्वाचे आनी एका याज्ञिकाचें काम देव मनशाक दिवून आनी मनशाक देवाशी व्हरून हें खेरीत भाशेन मिसाचे भेटेर आनी संस्काराच्या समोरण्या वरवीं ते करतात. हें खुणाव इगोर्जेच्या ताबेरनाकलाची चावी विस्वाचो प्रतिनिधी नव्या पाद्रीगाराच्या हातान घालता. हो भाग जेजूचें याज्ञिकी कार्य पळयता. तिसरे सुवातेर जेजू आनी दोनदूतां भाशेन पोरजेची सेवा करून देवाचें मोगाचें राज शिंपडावन एका विगाराचें कार्य. हें करतना इगोर्जेचो कारभार ताणें फावो ते परी चलोवंक हें ताच्या हातांत आसा. हें कुणाव एक फिरगोजेन आपलें काम सोंपोवन दुसरे फिरगोजेन येतलो पाद्री फादर आल्फ्रेड वाज नव्या पाद्रीगाराच्या हातांत इगोर्जेच्यो चावयो घालता. हो भाग जेजूचें रायाळ कार्य पळयता. ह्यो 3 खुणा पवित्र पुस्तकाचेर हात दवरून आपलो जुळामे पवित्र इगोर्जेच्यो चावयो आनी सांतिस्माच्यो चावयो जुटी नव्या पाद्रीगाराच्या हातान दिवपाचें काम करतात. आतां आमी जुटी दिल्यात आतां त्याच बरोबर ही जुटी फुडें व्हरूंक ताणेन आनी आमी सगळ्यांनी आमी थोडो देवाचो आदार मागुया. असो थोडीच मागणी आमी हांगासर करतलो, आमचो भाव करतलो. मागीर तुमकां दिसता कोणाकी लोकांचे स्पोंटेनियस मागणी करून तुमच्यान करूया. तुम्ही
विस्मान आनी सगळ्या यादनिकांनी जेजू बऱ्या बोवल्या भाशेन आपल्या यादनीकपण जिवन आनी आपलो वावर करून तांचे वासप मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. आमच्या नव्या बात विकारान आनी आमी हे फिरकोजेच्या सगळ्या गांवड्यांनी आयज आमकां भितर आसलोले उर्बेन सदांकाल वावरून एकामेका खातीर खतखत्यान मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. आमी सगळ्यांनी आमकां जाय तेंच न्हय पूण देवाच्या आत्म्याचे सुक्तेन फिरगोजेच्या बऱ्याक गरज तें सोडून काडप आनी वेव्हारांत घालप देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. सगळीं आमी भावार्थी एकचाराची फिरगोस कशी वाडप नवो विकार बरो सयोग जावचो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. पूण आमी खुशी ल्हान मागणी करूंक आतां करूं येता. काल आनी आयज म्हळ्यार सुमार 50 ते 60 पाद्रीकार इगोर्जांनी आपली सुटी घेतात. तांकां सगळ्यांक बापा तूं चलय आनी ह्या फिरगोजांतल्या सगळ्या लोकांक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान वाट दाखय म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. बाबा म्हाका पावो नासतना तुवें वेंचून काडलोय आनी तुजे पोरजेचो गवळी शेसू भाशेन गवळी सावन घेवन येवली. हे फिरगोजकारांचो गवळी कसो वावुरतना तूं म्हजे बरोबर राव, म्हाका आदार दी आनी म्हजे पोरजेचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. आमचे फिरगोजेचो नवो पाद्रीकार सगळे ताच्या वावरान ताका कुशालकाय दिता. ताच्या बऱ्या वावरा वरवीं जेजूच पोरजे सगळे आजीर जाता आनी ताका आपल्या जैता वरवीं यादीकपणाचो कोड घडून आमी मागता. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. फुडली वाट पळयतना जें कितें आमी पाटी शिकल्या आदल्या पादार्पेद वा जे आमच्या विकारा बरोबर त्योय क्रिस्ती जिविताच्यो चाली सोयो सोबरोम्यो आमी उर्बेन फुडें व्हरूंक आनी हाचे वरवीं फुडलें जिवीत आमचें अदीक फळादीक कोरजोडीत जातलें अशें म्हूण मागून ह्या वेळार देवा लागीं मागूं. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी करता तुका. स्वर्गीच्या बापा तूं आमचो देव मोगाळ आनी आपुलबायेचो. तुज्या पुता जेजू वरवीं तूं आमकां वाट दाखयतूच आसाय आनी तशेंच आमा यादनिकां वरवीं आमची बाबार्थ्याची वाट फुडें वखताय आनी तशेंच तांच्या उजवाडा वरवीं आमकां यादनिकांकूय तूं वाट दाखयताय. हें आमचें सगळें काम पवित्र सभेन आमी ओळखून घेवंक एकामेकाच्या सहकारान आनी सहभागिरीपणान वावरूंक आमकां उदार कर. अशें हे फिरगोशेंत तुजें रूप असल्या वावरा वरवीं लोकांच्या सहकारान दिश्टी पडचें आनी सगळे पवित्र सभेच्या बाबार्थान उजवाडीत जावचें हें आमी मागता त्याच क्रिस्ता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां निमाणें गीत करतना आमी पुस्तक तयार केलां. हें सगळें कितें बोर्डान तें बरोवन दवरून ताचेर आदविकार सायन मागतलो, हांव मागतलो आनी आदलो एक अधिकार मागतलो आनी मागीर कोण दोगांय तेका तुमची मदली घेवन येता. आमी कांतान करुया निमाणें. Arga tuka sumia, arga tuka dunia, arga tuka, atayani sasna. Tu ven makarus loy tu somokocha, tu ven makapus tu cica prikocha, tu ven makafis noi sasna sukat paucha, turi maka favonoi, sumia maka favonoi,
Dori maka favonui, somia maka favonui, Ardatuka somia, Ardatuka donia, Ardatuka, Ardatuka, Adamisasma. इतल्यान आमची कार्यावळ सोंपली. पयलीं बाबा देवाक दिनवास आनी आर्गां दिवन ही म्हजी जुट्टी ही पिरगोदीचो पादविकार कसो हांवें स्विकारल्या आनी ही जुट्टी म्हाका दिवन बिस्पाचो प्रतिनिधी कसो आमचो एपिस्कोपल विकार सेंट्रल झोन गलिवनाथ पेगार सुरजार येवन खाशा येवन हांगासर हे म्हाका दिल्ल्या फादराक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव दिनवास फादर आल्फ्रेड वास हो आमी कॅनन म्हणटोच तोय कॅनन हांव आमचो प्रेसिडेंट तो आनी आमी वळखता कॅनन जाल्ले तेन्ना सावन मातशें ओदीक तेज्या पयलो वळखतालो पूण एक बरो यादनीक ही दिवसीन ताणें खूब बरो वावर केला. जायत्या खात्यांनी ओदीक करून दोतोनीच्या खात्यांत तो आसलो तेन्ना आनी आतां एक फिरगोचेर जायते वर्सां तो वावुरला, जायतो वावर केला आनी कोत्मीक वाटेनी फिरगोचेंत ताणें गवळीक वावर बरो चलयला हाची म्हाका खात्री आसा आनी हांव जाणा. देखून फादर आल्फ्रेडाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा हांव. ह्या फिरगोसकारां पासून ताणें इतलें बरें केलां तें ह्या खातीर आनी आख्या दिवसीन ताणें बरो वावर केला. इज अ व्हेरी केपेबल पर्सन. ताका बिस्पांनी कितली जबाबदारी दिल्या एकदम बरे भशेन तो पाळटा. जावं मागीर ती कसलीच एक्सपोजिशनाचेर जावं वो जेजो बाजाची यात्रा जावं वो कसलीय ताका जबाबदारी दिल्या ताणें सारकी सिटां बीन पाळल्या आनी सगळ्या यात्रिकांक एक एग्जाम्पल ताणें दाखयलां. आनी देखून ताचेंच एग्जाम्पल घेवन हांव म्हजे वतीन कित्याक आमी वेगळे वेगळे मनीस सगळे सेम न्हय. ताची स्टायल ऑफ फंक्शनींग तीच म्हजी स्टायल ऑफ फंक्शनींग न्हय पूण गवळीक वार तोच आमचो म्हणटूच हांव ताचें एग्जाम्पल घेवन आनी ताची स्फूर्ती घेवन हो गवळीक वाव म्हज्या अस्वताय आनी म्हजें स्ट्रेंथ आसा त्या प्रमाणे हांव करूं वावुरतलो. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आमी मागीर मेळटले. Father Rosario Oliveira, आमचो नवो पाद्रिकार. I belong to no man's land now. हांव हांगाचे पाद्रिकार ना, थंयचे पाद्रिकार till 3:30.
रोजारीक आमच्या सगळे फिरगोजकारांच्या नांवान हांगासर आसात आमी येवकार करतात आमी खुशाल जाता तूं जाणवंत यादनीक आनी आमचे फिरगोजेक तुजो बरी हुशारकाय गिरेस्त करची तुज्या फुडारीपणा खाल ही पवित्र सभा फुडें वेती नाचत भाव आनी तूं बऱ्या वावरान तुका आमी सगळे ते सांगता जे कितें आमी हांगासर केल्ले आयताराक सांगले तुका हांवें व्हडे परतून एपिस्कोपल विकरा फुड्यान दिवया सांगता हे म्हजो देही जिविताचो हांव केन्ना देखून बरी हांगासर येतलो पूण ज्या वावरान हांव केन्नाच काडकोड जावचो केन्नाच तुज्या वावरान तूं विसोड जावचो विसोड म्हळ्यार बरेपणां जंय तूं सवकार हांव तुका फावो तितलो सवकार जालो पूण तुका आडकुडीचो तुजेर आड उलोवपी तुजी टिक्का करपी हें केन्नाच जावचो हें म्हजें उतर कोणें तुका कशें म्हणलें आरे फदार तुजे वयर अशें सांगता सांगता केन्नाच आयकोना कित्याक तें म्हजें जिवीत न्हय ती म्हजी चाल न्हय पूण तुज्या वावरान तूं येसवून जावन आमी सगळे यादनीक आमकां देवान वेगवेगळे गूण दिल्यात आमचें कामेंच देवाचें राज जंय तूं आमकां पावयता थंय घालून आनी हें राज तुवें वावर केलो तुवें केला हांगासरूय सुपूर जावन तुजो तुका सहकार आसा तुका सगळें बरें हांव घेता आनी परतून तुमकां सगळ्यांक तुमी हांगासर आयली आमचे एपिस्कोपल विकरूय हांगासर आयलो ताणें ही जबाबदारी नव्या पात्रकाराक दिली ताका आमचे दिनमास आमी कडेन जायते जाणां आसपाची पूण हे परिस्थितीक लागून हे महामारीक लागून आमच्या वडिलांक दिसलें थोडे जाण येवचे देखून आमी फकत रेप्रेजेंटेटीव कशे हांगासर आसा तुमी वेळ काडून आयल्यान तुमकां आमचे दिन तुमचे सगळ्यांचे देवान आपलो भरपूर आशिर्वाद आमच्या फिरगोजेच्या नांवान आमचो मॉडरेटर आनी आमची फिरगोजकार आमच्या पात्रकाराक येवकार दिवन हो फुलांचो पुरो दिता आनी युद्धाची प्रेसिडेंट काळे